येवकार तुमकां सगळ्यांक तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास। आयज आमी आसा चिंबला सायटीक। आयज 26 डेज हंगर स्ट्रायकाचो। तर आमच्या बरोबर आहा रेगना आणि स्मिता। मॅडम आयज तुमचो 26 डेज जाले, अजून सुद्धा कितें सुटावो जावंक युनिटी मॉल जे हांगासर येवपाचे आहा तेजेर कितें सांगपाचें दिसता? सांग कायद्यान जे पळय कितें जावपाक आशिल्लें, कायद्यांतल्यान आमकां हें मेळिल्ले कडेन कोर्टान तांचो तो प्रोजेक्ट आसा तो भायर मारिल्ले कडेन, कारण तांचे कडेन एक सुद्दां ती तांची जी परमिशन तांणी पळय कितें घेतल्या पळय ते सारकें ना म्हणून। आतां दुसरो आमकां सीएमा कडल्यान तो स्क्रॅप जाल्लो जाय, तो आज पसून ताणें स्क्रॅप केलो ना। सीएम म्हणटा 25 कोटी येयल्या म्हणून, हेजेर तुमचें मत कितें आसा? 25 कोटी आमी तेका हांगासर दवरलेले सध्या। आतां तुम्ही कट्ट्यो दवरलेल्यो त्यो? हय हय, आतां पळय आतां आमचो डे सध्या एंड जालो न्हू, नाजाल्यार तुका आमी दाखयतले आसलेले तेका 25 कोट्ट्यो कितले दवरलेले। 25 न्हू, सॉरी, आयज आमचो 26वां दीस, सो तेका आमी 26 दवरलेल्यो, म्हणजे आयज आमी तेका 1 कोटी एक्स्ट्रा दवरला। कित्याक ताणें म्हटल्यार न्हू 25 कोटी, सो ते 25 कोटी खंय ताणें युटिलायज केला आनी कशें म्हणून युटिलायज केला, कित्याक तो हो प्रोजेक्ट आसलेलो पळय, हो एक्चुली हांगासर कोर्टाची स्टे आसलेली। कोर्टाची स्टे आसतना तेंच्यांनी इलिगलिटी काम चालू केलें। सो तिंकां कोणी सांगलेलें काम करपाक? गव्हर्मेंटाक एक्चुली खबर आहा स्टे आसा म्हणून, तरी तेंच्यांनी हांगा इलिगलिटी काम चालू केलें। जाल्यार तेणें 25 कोटी खंय मोडल्यो त्यो? तांकां आमी दवरलेले त्यो 25 न्हू, 26 दवरलेले आयज, कित्याक आयज 26वां दीस न्हू। सो काल पळय आमचे जे तेणें आपयल्ले 5 जाणांक, तेन्ना आमचो 25वां दीस आसलेलो। सो त्या खातीर म्हाका दिसता की तेणें तो 25वां आंकडो आमच्या 25व्या दिसा वयरच्यानूच 25 दवरला आसतलो। जेन्ना प्रोटेस्ट डे आसलो, तुमी मिर्शे जंक्शनार केल्लो, तेन्ना रातचो सीएम येयलो आनी सीएमान एश्युरन्स दिलेले 3 दिसां भितर कितें तरी सुटावो करतलो युनिटी मॉला खातीर। पण आयच्या तारखेन सुद्दां सुटावो खंयच जालो ना। कितें दिसता तुमकां? गोंयचो मुख्यमंत्री आतां अशें एक स्टेटमेंट दिता म्हणून? कितें जालें ना मरे, तो आमकां ते दीस भिलो, ताका भिवून तागेली ती खुर्ची आसा पळय ती गडगडपाक लागली। त्या प्रमाणे तो सकयल धांवून आयलो कळ्ळें, आनी ताका थंय येवपाक कितलो टायम जालो खबर आहा? 12 जाली, 12 रातची 12। कितें आमी आदिवासी म्हणजे गांवां राहणारी मनशां, आमचो इतलो विश्वास आमच्या बायणीणकाराचेर। कितें आमी पणजे गेले नाशिल्लीं, आमी आमच्या शिमे भितर आशिल्लीं। म्हणजे खंय जे आमी पळय आमचे मोर्चा घेवन उबे आशिल्लीं ताणें पळय आडयल्ली म्हणटा न्ही, कितें ते आमचे भितर आशिल्ले आमी ते भिवून फुडें आयले आमच्या फुड्यान। आमी गेले ना तांचे फुड्यान, आमी वचपाक गेल्लीं ते भिवून ते आयले। सीएम ते दीस रातचो 12 आयलो, कारण ताकाय पुरो जाल्लें, ताका न्हीद येताली, कारण 2-3 दीस ती असेंब्ली चलताली न्ही, ताका न्हीद पडनाशिल्ली, कारण तो भिल्लो। आनी ताका दिसलें की आतां तरी आपूण थंय वचून तांकां कितें तरी सांगचें म्हणून तो आयलो। आनी ताणें सांगलें आपूण 2 दिसां भितर कितें सांगता। 2 दिसां भितर म्हणटा 2 दिसांचे आमी ताका 3 दीस दिले। कशें सोमार मंगळार हो वचून दिल्ली रावलो, आनी दिल्ली साकून सगळे आपूण हाजे कडेन उलयता ताजे कडेन हो कोणा कडेन उलयलो ना, कोणा कडेन उलयलो ना। हो ते पळय तागेलेच कोण आसा न्ही, हाजे कडेन आमच्या पीएमा कडेन उलयलो ना, मागीर तो कोण तो शाह कोणा कडेनच उलयलो ना हो, कारण हाका डॅरिंग ना उलोवपाचें। तुमकां दिसता सीएमाच्या मनान ना हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपा खातीर म्हणून ही सीएम सगळे षडयंत्र करता अशें दिसता तुमकां? कशें आसा, सीएमाचेर पळय एकलो पळय तो वर्सा एक फावटी जोत घेवन भोंवता पळय, कितें वर्सा एक फावटी जुना म्हयन्यात जो पळय आपूण शेतकार म्हणटा पळय, ताज्यान ताजें कितें तरी कनेक्शन आसा। म्हाजो एक प्रश्न आसा, इतको व्हडलो प्रोजेक्ट गोंयच्या सीएम फाटीं फुडें जाता, खंय तरी तो कोणाक प्रोटेक्ट करता अशें दिसता तुमकां? हय, शुअर। खंयच्या तरी एका मिनिस्टराक प्रोटेक्ट करता, या हेतून कितें एका मंत्र्यान म्हटलेलें 20% 10% दिवपाचें असलो कितें व्यवहार आसतलो म्हणटा? हाज्या बायोडायवर्सिटी चेअरमॅनाक अर्द पावले आपल्या प्रॉपर्टीतले, तुमकांय बी पावले, पावले। कितें आनी उरिल्ली पळय थोडे कितें आसा ते 3 वाडेकारां पावले म्हणून। हे पळय जो पळय म्हणटालो न्ही तो म्हणजे पेटोवन घालतालो ते दीस, तुमच्या भितर आमचे भितर झगडी जावची म्हणून। पूण आमी मरे एकदम आमचे हाणें बरें सांगलां, आमकां पयलीं आमचे धोपरांतले कपलां येवपाक टायम लागतालो, आतां आमकां आमचे कपलां आसा तितली तो आमकां हें करून घालनाकात। कितें
तुमकां दिसता गोंयच्या सीएमाचो कोण तरी यूज करता ताका फुडें दवरून आनी फाटल्यान दुसरी कितें प्रकरणां चलता काय गोंयचो सीएमूच फुडें सरोंक येदो सोदिना व्हडलो प्रोजेक्ट तांकां 40% तातूंतल्यान जर तांगेले हें आसत जाल्यार ताका कितें तरी करून पळोवचें पडलेत न्ही हां पूण म्हजें इतलें म्हणणें सगळे हातूंत भितर तुमी खंयचेय डावपेच खेळा सगळे डावपेचां तुमी फेल जातले कोण सरकार रेगाना मॅडम आतां तुमी सुद्दां एक क्वॉलिफायड आता आनी हे जी प्रकरणां चलता गोंयचो सीएम सद्या फाटीं फुडें जाता एक प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपा खातीर हेचेर तुमचें कितें मत आसा स्क्रॅप तेणें एक्चुली रोखडेंच करूंक जाता कित्याक हो प्रोजेक्ट आसा पळय तो एक्चुली आसा विलेजीन इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट कोण हाडीत ना तूं सिटीन हाड मरे तो प्रोजेक्ट सिटीन कित्याक हाडना पणजे सिटीन ना पर्वरी तो ऑलरेडी मॉलां जावं कितें कितलेंच आसा थंय व्हर न्हू हय सुकूर पर्वरी थंय व्हर कित्याक थंय व्हर हांगाच कित्याक जाय तुका आमच्याच विलेजीन कित्याक जाय ताका प्रोजेक्ट हो युनिटी मॉल जाल्यार ताका इतलें जर आमच्या चिमलाक ताका इतलो जर सारको मोग आसा न्हू जाल्यार तेणेन कितें करपाचें जाणा ताका आमी बीन जी चिमोलकार आसा न्हू फूल सपोर्ट करतली सपोज तर ताका इतलो मोग आसा न्हू तेणेन जो तो इंदिरा नगर आसा पळय इंदिरा नगरान व्हरपाचें तो युनिटी मॉल जाल्यार आमी ताका जो आमचो जो हंगर स्ट्रायकाक बसता न्हू तो आख्खो लोक सपोर्ट करतली ताका थंयसर बांदपाक इंदिरा नगरान ओके सर कितें सांगपाचें दिसता तेच एक तुवें क्वेश्चन विचारलेलो की सीएमान आमच्या कडेन 2 दीस टायम मागिल्लो की सेंट्रला कडेन उलोवचो पडटलो आनी मागीर स्क्रॅप करचो पडटलो पूण हेजेर आतां आमी कालची न्यूज पळयत जाल्यार हेजेर सीएम फेल जाल्लो आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार तेणी आमच्या कडेन फटींगपणां गेल्ली आसा अशारशी फटींगपणां गेल्ली आसा कित्याक हो आमचो गोंयच्या स्टेटीचो हेड सीएम हो तर फटींगपणां करपाक लागत जाल्यार हेंच्या MLAचेर हेंच्या सरपंचेर कसो म्हणो विश्वास दवरपाचो आयज इतलो व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येता हांगा आनी हो स्क्रॅप करपाक सोदना तेजो इफेक्ट आतां आमकां खबर आसा पूण ह्या सीएमाक खबर ना की हेजो इफेक्ट कितें जातलो तो हे तेणी चिंतपाक जाय आसलें पयलीं सीएम कित्याक स्क्रॅप करना हो प्रोजेक्ट कितें दिसता तुमकां अरे तेजो तो लाडको MLA आहा तेजो मोठलो गुब्बारो ताका वयना वय खूश करपाक सोदता कित्याक हे भितरले भितर खंयच्या तरी हितून शामील आसा म्हणून कितें करता हे पार्टनरशिपान आख्खें गोंय लुटपाक फुडें सरलेले आहा दोगूय आणि तुमचो जो कन्सल्ट आमदार आसा तो म्हणटा सीएम लाडको जो तुवें आतां म्हटला तो सुद्दां म्हणटा सीएम सगळ्याक सीएमाक टार्गेट केल्लो वयता आनी सीएम खंय तरी विचार करता कितें करपाचें कितें मॅसेज दिवंक सोदता गोंयच्या सीएमाक हो सीएम आसा तो मेन म्हणटा तो फटकिरो जाल्लो आसा म्हणून ते कितें करता काडूकाड सीएमाचेर जाल्लो फटकिरो जाल्लोच आसा न्हू आनीक 2-3 फटींग मारले जाल्यार कितें जातलें तो एवरी टायम म्हणटा भिवपाची गरज ना पूण एक्चुअली भिवपाची गरज आसता ते सिट्युएशनान पूण तो भिवपाची गरज नासलो असलो फटकिरो एक नंबर तो या थँक्यू सर